हॅलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग. कशें आहाय तुम सगळीं? सो आतां हांव मेळटा तुमकां 6:40 जायन गेलीं. आख्खें मॉप मी बांद काडया. आतां हांव तुम भायर दाखयता मामा भातू पोटा. ओके. सो आतां मामा भातू पोट्टें दाखयलें तुमकां. आतां हांव सोमतें केंस सुकोवन हांगा बी चेंज कोन्न मेळटा तुमकां. ओके. मातशें घाम येयलें आख्खें मॉप बी मात म्हळ्यार तेका लागून गरमी चड जाता तेका लागून. ओके. च्या पिता आसतो कांय स्पेशल अशें ना. सो च्या पिवपीन मागीर मेळटा तुमकां. टिल देन टेक केअर. बाय बाय. तुमी च्या पियाय. ओके. हॅलो फ्रेंड्स. सो आतां मेळटा तुमकां मामा हेल्प कोत्तालें थिंगा भात उकडू. आनी आतां हांव मेळटा तुमकां आजून उकोण जालें ना. आनी एक रावंड उरला. ती म्हणोन म्हाका रांदू वचमू. सो हांव रांदू येयला. तुमकां हांव आयज दाखयता आयज कितें स्पेशल कोत्तें. ओके. आयज मोरेशिल्लें आंबोट तीख कोत्ता. ओके. दाखयता हांव तुमकां. हेचो हांवें मोरी घेयल्ल्यो, तेजे पिसीस केल्याय. आनी आतां हांव 1 टेबल स्पून मीठ घात तितू. फ्रेंड्स आतां हें न्हू हें आंबोट तीख करपा हांवें मसालो काडलो आहा दाखयता तुमकां. सांग, तिकी, कालाफूर, लसूण, आलें, जिरा, हल्दी आनी हो हांवें पियाव घेयला, ओदो घेयला. कित्याक मिडियम टायप मोठे एशे आहलो ओदो एसो घेयला. तो सोमतो भाजिला हें. आतां हांव तुमकां हें कोन्न मेळटा मिक्सरा मान. ओके. हें सगळें मिक्सरान जारान घायल म्हुटरी चोय हांवें न्हू आमटाई उदो केलोलें. तें मातशें उदो बसोलां आमटाय. तें मातशें हालोवपाचें अशें कोन्न आनी जारान घालपाचें. इल्लें एशें कोन्न घायन ग्रायंड करपाचें पयलीं. आतां हांव सोमतें ग्रायंड कोन्न मेळटा तुमकां. ओके. ओदो पिया उरलो तो घायला आनी इल्लें तेल घायला. आतां मातशें बिस्तें वयल्या वयर थोंड मान हे मसाला हांवें हांटलो चोय. मसालो हांटून जाल मगे तो आतां हांव काडून हितून घातां. बरोबोय भाजपाचो. मागीर मातशें भाजून जालें मसाला आनी हांवें चोय हितून जारां उदो मिक्स केलां आनी आख्खे सायड हितू काडा. आतां तें काडून हांव हितून रोकयतां. हांवें मोरेशिल्ल मिठा बांदूलो न्हू तें आतां हांव हितून घातां. तुम समज तें मातशें तीख आहा म्हूण लागत जाल्यार न्हू तुम इल्ली चोय साखरूय घालूं जाता हितून. हांव इल्ली 2-3 टेबल स्पून एस साखर उडयतां. ओके. आनी बिडा सोल उडोवपा जाताय. हांवें ऑलरेडी आमटाय उडयल्या सो कितू आंबट जालें तें मागीर टेस्ट कोन्न हांव सांगतो तुमकां. आनी कांय ना अशें मुगे हितून रेसिपी. तुम कोडे इल्लें नागरी उडोवपा जाय तें उडोवपा जाता. तेशें को कांय ना. ही मुगे स्टायल रांदपाची. ओके. चल मागीर मेळटा तुमकां जाल म्हुटरी. सो फायनली मुगे मोरेशिल्ल्या कोड जाली दाखय तुका.